The internal roads at Kankona have become a matter of concern for residents who are urging the authorities to take immediate actions. Locals have stressed the need to widen the roads to improve safety for motorists and prevent accidents. आज आमी आहा ते देवाबाग टू आगोंदा रोडार आसा आनी ह्या जाग्याक म्हणटा दुमाणे हातून पळोवंक शकता हो नॅरो ब्रीज जाल्ल्या कारणान तुका वारंवार हिंग एक्सिडंट जाता वा आतां तुगेलो वॉल जी काडली प्रोटेक्शन वॉल ती तुगेली कॉलेप्स जाली ती कांय न्हू म्हणल्यार म्हाका दिसता 5-6 फावटी कॉलेप्स जाली ताका लागून हांवें इमिजिएट तांकां लेटर केलें आमचे PWDक आनी तांकां तसोच तुवें सकाळ फुडेंच म्हाका कळटकीर तांकां लेटर करून तेन्ना इमिजिएट आपोवन हाडलो की हेजेर तुगेली जाता तितले बेगीन तेमी तोड काडची म्हूण तेन्ना हो वर्क ऑर्डर आहा ती तुगेली 2019 जाल्ली जेन्ना एक्स डेप्युटी स्पीकर इजिदोर फेर्नांडीस आसतना पूण तरी आसतना काम एग्जिक्यूट जायना काम एग्जिक्यूट जावपाक न्हय म्हणल्यार कारण म्हणल्यार दुसरें ते सायडीच्यान तुगेलो एक NOC दिवपाक तयार हो रोड नॅरो जाल्ल्या कारणान तुगेलो 6 मिटर जातलो आज सुमार एक 4 मिटर आहा 2 मिटर जावन सुद्दां तुगेलो कॉम्प्लिकेशन चालू उरतली एक्सिडंट जातलेच ताका लागून ते सायडीच्यान तेमच्यांनी तो भाटकाराक अप्रोच केल्लो तो भाटकार मातसो तुगेलो कॉपरेट करपाक तयार ना जाग्याची हे आपल्याक म्हणटा तो आपल्याक पयशे जाय त्या हेका लागून तेंची आज म्हळ्यार अडचण तशीच उरली आहा पूण आमी त्या इंजिनियरा कडेन सांगलां समज ती जायना इनकेस जायना जर जाल्यार तुमी आहा तशेंच तरी तुका करून सोडा कित्याक हो आतां सामको डेंजर पार्ट जाल्लो आहा कित्याक एवरी इयर तुगेलो ट्युरिस्ट जेन्ना येता ट्युरिस्ट तुगेलो हिंग गाडी तुगेली पडटाच भायल्यान लोक येता तांकां कळना हो नॅरो ब्रीज आहा म्हणून कव आसल्या कारणान तुगेलो एक गाडी अशी येता दुसरी गाडी कडल्यान तुगेली स्टक जावन तुगेली मदीं बंद पडटा आनी त्या सायडीच्यान तुगे गाडी कॉलेप्स जाता म्हणजे ह्या हेज खातीर खंय तरी तेमी बेगीन सोल्युशन काडचें हीच मागणी तुमचे कडेन दवरली आहा काणकोण प्रोग्रेस जायना कांयच काणकोण तशारशें आसा ताचें कारण कितें उरूंक शकता की आतां एक मनशाक समज निस्वार्थी मनान काम समज करपाक गेलो जाल्यार काम कितें खंयचीच लागता आज हांव समज एक कावन्सिलर म्हणून काम करता आसतना आमी आख्खे काणकोणभर काम करता कित्याक करूंक शकता आमच्या एक तुगेली धडपड आहा काम करपाची उमेद आहा आज आमी पळोवंक शकता एक सादो आमचो आमदार आनी ताका एक बारीकशी चेअरमॅनशीप दिल्ली आसा गणेश गांवकर धारबांदोडा एरियेन एक इंटरनल तुगेलो एक पार्ट म्हणल्यार जाता गोवाचो त्या हेतून सुद्दां एक तेणी आमदारकी आसून सुद्दां तेणी भरपूर डेव्हलपमेंट केलो आयज पडून रडला आपल्याक आनी खंयचें खातें दिवचें कितें दिवचें म्हणून आज गोविंद गावडे एक मिनिस्टर आसलो आयज मिनिस्टर वयल्यान देवान सुद्दां तुजें काम चालू आहा लोकां बरोबर आहा आतां काल म्हळ्यार स्टेटमेंट आलो आमकां समज IIT नाका जाल्यार आमी गांवच्या लोकां बरोबर आहा नाका म्हण आमकां पूण हिंगा आमची दुर्दैवान आमची ऑपोजीट जाल्लें आहा हिंगा फक्त खाती भोगपाक आपली स्वार्थाक लागून मिनिस्ट्री आज आमी हेडलायन तुगेली वाचपाक शकता आपल्या ही मिनिस्ट्रीन जाल्यार ती मिनिस्ट्री जाल्यार आपूण रिजायन करता म्हळ्यार हितून कितें जाता जेन्ना आपलो स्वार्थ जेन्ना येता तेन्ना आमी डेव्हलपमेंट करूंक शकना न्ही हांकां खंय तरी आपली नांव जाय पूण काम करपा नाका अशी परिस्थिती जाल्या काम करपा जाल्यार आमकां आमी एक कावन्सिलर जावं तुगेले एक सोशल वर्कर जावं आमच्या हिंग रस्त्यार देवपाक गरज पडना आसली एक्टीव समज तूं आसलो जाल्यार तुवें रावन करचें आसलें काम आमकां एक ऑब्जेक्शन ना तेणी रावन करचें तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा आनी आमच्या आतां गोंयान कितें जालां तुम मुझे टॅक्स दो मैं तुम्हें बर्बादी दूंगा अशी परिस्थिती जाल्या हो आगोंदा पाळोळ्या बिचार वचपाचो रोड आनी ह्या बिचार वचपा खातीर भरपूर फॉरेनर्स इंडियन्स लोक येतात आनी हें जें टर्न आसा हें वादग्रस्त आसा कितलींशींच वर्सां जालीं हांगा रस्तो रुंद करपाक सोदता स्ट्रेट करपाक सोदता तें बी खूब वर्स जालीं पूण भितरल्यान आयकल्ल्या म्हायतीनुसार अशें आमी कळ्ळां की हांगा एक पार्टीक एक सायडीच्यान रस्तो रुंद करपाक जागो दिना कारण तांचे कितें प्रॉब्लम आसा खबर ना पूण जागो दिवपाक तयार ना आनी आतां गव्हर्मेंट जमीन बी एक्वायर करपाक तशें करून शकना पूण तरी आसतना हांगा कितले लोकांचे मरण आनी हातपाय मोडिल्ले तुमी पळयतले काय म्हूण लोक प्रश्न करतात कारण आयज अशी परिस्थिती जाल्या की काणकोणाक जो येतलो तो काणकोणच्यान सुखरूप वतलो काय कितें म्हूण एक मोठो प्रश्न कारण आमचे आयज जे पॉलिटिशियन आसात ते पयलीं आपलो संवसार जाग्यार घालपाक लागल्यात आपल्याली भुरग्यां बाळां आनी बाकीचो संवसार आनी मुखाल्ल्यो 25 पिढी ज्यो आसात त्यो आपल्याल्यो बऱ्यो करून चलच्यो हाजे खातीर तांची झटापट चल्ल्या आनी ताका लागून काणकोणाक खंय तरी दुर्लक्ष जालां अशें आतां लोक उलयतात आपल्या मना सारकें जर मेळ्ळें ना जाल्यार काणकोणकारांकूय बरें करपाचें ना असोय बी
भितरल्यान सूर येवपाक लागला अशें म्हणून आतां लोक उलयतात. ताका लागून लोक मागतात की काणकोणांत जे भितरले इंटरनल रोड आसात ताची परिस्थिती बिकट आसात. काही पूल मोडूं पावल्यात जाल्यार काही पूल मोडल्यात, रिटर्निंग वॉलां पडिल्लीं आसात. ती जातली बेगीन दुरुस्त करची. कारण तुमी प्रत्येक पाटी म्हणटात की डबल इंजीन सरकार, पूण हांगा एक सिंगल गाडी सुटपाक तयारी ना. 2 गाडी आयल्यार एक व्हळार उडोवपाची परिस्थिती निर्माण जाल्ल्या कारणान काणकोणान एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां आनी हें दूर करपा खातीर हांगा रस्तो रुंद करपाची खूब गरज आसा. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.